Like, subscribe, and get notified. नेत्रावळीच्या विचुंद्रे वार्ड नंबर 1 भितर आमी आसा. हांगा पंचायतीन एक गटर प्रपोज केल्ले फ्रॉम आल्बर्ट पाशेको हाऊस टू रमेश गांवकर हाऊस. तर आल्बर्ट पाशेको म्हणटा हे हाऊस आणि हे आल्बर्ट पाशेको तांचे घरा कडल्यान गटर आशिल्ले आणि हे गटराचे टेंडर जालो. टेंडरची वर्क ऑर्डर दिली 29/8/2023 आणि हे पंचायतीचे फोर्टनाइट मिटिंगे भितर हे टेंडर दिला. एबे तुम पळोवपाक शकता कंस्ट्रक्शन ऑफ गटर फ्रॉम आल्बर्ट पाशेको हाऊस टू रमेश गांवकर हाऊस एट विचुंद्रे मीन विलेज पंचायत नेतुर्लीम सांगेम तालुका. ताजे नंतर जेन्ना नेक्स्ट फोर्टनाइट मिटिंग आयली जी 30 सप्टेंबर 2023 तेन्ना आमी पळयलें की रोखडेच ह्या गटराचे फॉर्म नंबर 24 फर्स्ट एंड फायनल बिल ऑफ वर्क कंस्ट्रक्शन ऑफ गटर फ्रॉम आल्बर्ट पाशेको हाऊस टू रमेश गांवकर हाऊस एट विचुंद्रे मीन तालुका ऑफ अमाउंट 4,53,731 is placed and it is decided to pass to make payment of bill to contractor. So ह्याचे बिल पेमेंट केलो, फायनल बिल पेमेंट केलो आणि जेन्ना हे ITI अंडर डॉक्युमेंट घेतले आणि आम्ही हांगा येऊन पळयले आल्बर्ट पाशेको तांकां विचारले तांणी सांगले हांगा खंय गटरूच ना. सो जेन्ना आमी हे गटरा खातीर पळोवपाक गेली तेन्ना हांगा फिजिकली इवन आज तुम्ही पळोवपाक शकता हांगा खंयच गटर ना. हे आल्बर्ट पाशेको आनी हाजे मुखार रमेश गांवकर हाऊस आणि हे आल्बर्ट पाशेको हांकां ह्या पावसा लागून ह्या उदका लागून इतलो त्रास जाता. वारंवार हांचे पंचायती भितर जी ग्रामसभा आसता तेन्ना ते येताले आणि ते आपले प्रॉब्लेम सांगताले. इवन लास्ट जेन्ना लोकसभेचे इलेक्शन आशिल्ले तेन्ना हांगा आमदारूय आयिल्ले त्या वेळार सुद्धा तांणी खंय एक कानार गोश्ट घाल्ली की हांगा जे कितें उदकाचे एक प्रोविजन करा कित्याक उदक सगळे पावसान हे डावनल जाल्ले कारणान सगळे आपले घराक वता आणि हांगा निसर जाता आणि आपल्याक त्रास जाता म्हणून. सो ताजे नंतर आज जेन्ना आमी ही फायल हाजे बद्दल नेत्रावळी पंचायती फायल हे पळयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की ह्या टेंडराचो जी वर्क ऑर्डर आसा ती 31/8/2023 31 तारखेक ही वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा आणि ही वर्क ऑर्डर जी आशिल्ली ती 60 दिसांची आशिल्ली. सो तो पिरियड आशिल्लो 31 ऑगस्ट 23 ते 31 ऑक्टोबर 23. पुणून रोखडेच दुसरे म्हयन्याची 25 तारखेक म्हळ्यार 25 सप्टेंबराक एक कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो लेटर करता सरपंचाक की आपले जे काम घेतली गटराचे काम आसा ते कंप्लीट जाल्ले आसा आणि आपल्याक कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिवची. आणि ताजे दिसा सेम दिसाक सरपंच ताका तुझे काम कंप्लीट जाल्ले आसा फुल एंड फायनल आसा आपूण तुका कंप्लिशन लेटर दिता. हाजे डॉक्युमेंट्स आमी ITI अंडर मागल्या. आज हे इन्स्पेक्शन करून हांवें डिटेल्स हाडल्या. ताजे नंतर 3 दिसांनी रोखडी जेन्ना ही जशें फोर्टनाइट मिटींग जाली जी 28 सप्टेंबरा त्या दिसा हाजे फायनल पेमेंट जो 4,53,723 या कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लो वता. एक्चुअल या टेंडराचो कॉस्ट आशिल्लो 5,26,520 आणि आफ्टर द GST सगळे ते हे करून 4,53,731. सो आज 4,53,731 रुपया आज दिल्ले गेल्या. पण ज्या कामा खातीर दिल्ले गेल्या ते गटर हांगा तर दिसच ना. सो आज हांगा गटर सगळे सोदता. सो हे टोटल करप्शन सरपंच बुंदावरक हांणी केल्लें आसा कारण तो हांगचो स्थानिक पंच ताजी जबाबदारी आशिल्ली हे काम करून घेवपाचे. ताजी जबाबदारी आशिल्ली कामाचे इन्स्पेक्शन करून कंप्लिशन सर्टिफिकेट दिवपाचे आणि ताजे नंतर बिलां पास करपाची. गटर खंय तरी तुमच्या घरा कडल्यान ते रमेश हाऊस म्हळ्यार थंय केल्लें आसलें. सो तुमचे मुखार घरा मुखार गटर जाला ना. आमच्या घरा मुखार कांयच जालें ना. गटर आमच्या आसलो तशेंच आसा. आतां पावस पडलो येवन उदक येता आमच्या घरांत ते दारान गेटींतल्यान सावन भितर वयता आनी आमकां गाडी पासून भायर काडपाक त्रास जाता. इवन भायर पडले ते रस्त्यार निसर जावन आनी आमी ग्रामपंचायत ग्रामसभा मिटिंगेक हांगा आयलो तर अशें प्रॉब्लेम जाता. निसरून जावन पडटा घरां उदक येता आमच्या दारां उदक येता सगळें जमीन कातरून वयता. तेन्ना तो टेंडर मागीर तो हें आयलो ते मागीर तो पावलो तुगे रस्तो ते गटर बांदपाक पास जाला पूण अजून कांय गटर ना काय ना. वर्स माहीत जाल्यात 1.5 वर्स समज जायती अजून कांयच ना आमची. सो तू किस सांगपाक सोदता की हितून कोणाची चूक जाली अशी दिसता तुमकां? ना चूक हांव ते कोणाचें सांगना पूण ते म्हाका आमकां जाय आसलो फकत गटर जाय आसलो आनी कांयच नाका आसलें. उदक आमची वयली उदक येता आमचे उदक न्हू तें दुसऱ्यांचें उदक येता आमची दारां भितर सोदता तें उदक आमकां आडायल्लें जाय आसलें त्या कारणान गटर मागतालो. आतां ते खंय तरी म्हणटा की जाल्ले आसा तेजे पयशे सुद्दां डिस्बर्स जाल्ले आसा.
गटराचे पूण ते हांव कितें ते गव्हर्मेंटान पळोवपा तेंचे हें पळोवपाचें आमगे काय हें आमकां प्रॉब्लेम जाता तो सांगपाचो मिटींग येता आमी सांगता अशें प्रॉब्लेम पूण आमगे पंच तो सरपंच तो तेणें तें पयलें ताका दाखयलें पर्सनली दाखयलें अशें प्रॉब्लेम जाता तेणें पयल्यान तो आपण मागीर पास करून घेता मागीर पास करून गेलो तेणें आनी अजून पासून गटर ना गटर केल करून गेले अशें म्हणटाय पूण अजून कांय गटर ना कांय ना हांगा हय गटर बांदून जालें खंय बांदून जाल्या मागीर तुका पावसाक किती त्रास जाता हेजे गटर नासल्या कारणान ना हें उदक सगळें पावसा दारां वयता न्हू सगळ्यान देंवन सगळे म्हाका दारां उदक वयता न्हू तें मागीर गटर जाल्यार त्रास जायना कसलें जालें उदक भितूंतल्यान वयता न्हू गटारांतल्यान आतां ते आतां म्हाका आमकां हरशीं लागना रे म्हणजे हेवटे लोकांक लागता न्हू आमगे त्या पत्त्या उदक ते सायडीन आसा गटरां हांगा कांय ना हेवटे सो तुका कितें दिसता गटर जावचें हांगा हय जाल्यार बॉब न्हू म्हणजे एकमेका दारांतल्यान आनी उदक वचनाका खंयच्यान एक वाटेन खंयच्यान सोडपाचें आमी काल एक न्यूज आयकल्लो कित्याक हांगा एक गटार बांदलो म्हणून गटार बांदून हांगा सगळें निवळ जालें अशें म्हणून आयकलें मागीर पळोवपा आयलें गटार बांदला काय कितें ना हांगा येवन तुका पळय जाल्यार हांगा गटार ना कांयच ना ते आतां गटारांतल्यान गटार बांदले म्हणून पंचायतींतल्यान पयशे एकावंटांतल्यान पयशे काडून काडले खंय आतां ते पयशे काडून खंय कितें केले कशें केलें कितें आमकां कांय खबर ना हांगा तर गटार बांदलेच ना अशें म्हणून आमी गटार खंय बांदला कसो बांदला तो आमी पळोवपा आयिल्ले हांगा तर पळोवपाक गेल्यार हांगा गटारूच ना आतां कितलो मिटराचो आसलो तो गटार बांदपाचे कितें खंयच्यान खंय बांदपा आसलें पाशोको घरा कडच्यान रमेश गांवकारा घरा कडेन म्हळ्यार बांदलें म्हणून थंय बरयलें आसा पंचायती हितून बरयलें आसा पूण हांगा तर पळोवपाक गेल्यार हांगा गटारूच ना हांव आसा वार्ड नंबर 1 नेत्रावळी पंचायतीच्या आनी हांगा जे आमी पळयतात हे जे घर आसा हे पाचको आनी हो जो रस्तो वयता तो रमेश हावस म्हळ्यार हांगा खंय तरी गटराचें काम जावपाक आसलेलें पूण हांगा तुमी पळोवंक शकतात फाटल्यान खंयच गटर दिसना आनी हेजे जे पयशे सुद्दां आसा ते डिसबर्स जाल्ले आसा आनी डिटेली प्रमाणे सपोज पळोवपाक गेलें जाल्यार 8/8/2023 जो हेजो जो एप्रुवल आसा तो खंय तरी एक्सेप्ट जाल्लो मागीर परत 31/8/2023 तेन्ना हेजी जी वर्क ऑर्डर आसा ती मेवळ्ळी म्हळ्यार 60 दिसांची वर्क ऑर्डर आसा ती दिल्ली मागीर परत 25/9/2023 तेन्ना इंजिनियरान लेटर ऑफ कंप्लिशन जें आसा काम सोंपलें म्हणून सरपंचा कडेन खंय तरी लेटर मागलें आनी मागीर सेम दिसाक सरपंचान जे सरपंच आसा हांगा मुंदा वरक तेणें ते लेटरी दिलें आनी 28/9/2023 ह्या दिसाक खंय तरी ताका फायनल ते डिसबर्समेंट आसता लेटराचें जे बील आसा तें खंय तरी प्रिपेर जालें आनी टोटल 4,53,731 जे रुपयाचें बील आसा तें कंप्लीट पूण हांगा पळोवंक शकतात हांगा तुमकां खंयच गटर दिसना 900 मिटर म्हणल्यार गटराचें काम जावपाक जाय आसलें पूण हांगा खंयच दिसना आतां असले बारीक बारीक कामां जेन्ना जी लोकांचे फायद्या खातीर आसता लोकांचे खंय तरी सुदारणे खातीर आसता अशीं कामां जेन्ना ही अशी करून खंय तरी लिपोवन ती दवरतात आनी खंय तरी जायनात तेन्ना खंय तरी पब्लिका भितर आक्रोश निर्माण जाता आनी त्या खातीर पब्लिकाचो जो जे रिप्रेझेंटेटीव असतात त्यांचो खंय तरी विश्वास वयता सो पंचायतींच्या सरकारान असली जी कामां आसा तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा जेणे अशी निश्काळजीपणा जावपाना हेजे मुखार हेराल्ड TV खातीर गौरेश सत्तरकर Watch on Herald TV.